Hello and welcome to Goa News Now, friends. 10 crore. It's not a small amount. Around 10 crore. हे जे बिल्डिंग हा वास्को म्युनिसिपालिटी बिल्डिंग तेजे रेनोवेशना खातीर बरी गजाल रेनोवेट जावन आतां बरें दिसता. बट हेच बिल्डिंगेन कितलेशे प्रॉब्लेम अजूनही अनरिजॉल्वड हा. तो एक व्हडलो इशू आसा आनी तो दिसून येयला आयज जेन्ना आयज इम्पॉर्टंट काउन्सिल मिटींग आसा. इम्पॉर्टंट काउन्सिल मिटींगेन सगळे काउन्सिलर बसलेला तेन्ना पावर क्रायसिस जालो, पावर कट जालो आणि सगळे काउन्सिलर घामान पडलेले. एवरीबडी वॉज युजिंग सम और दी अदर ऑप्शन्स to wipe up their sweat. But this is the condition of this A-class municipality. What more you can expect when the councillors themselves are saying that they felt bad when such things are happening. अशेंय ना की हे बिल्डिंगेन जनरेटराचे प्रोविजन करूं ना केलेले आसा. There is generator provision, there is all other required infrastructure available, पण कनेक्शनूच करूं ना. Just like a joke. And the only A-class municipality in Goa, people take the name with pride that we are councillors or we are citizens of this A-class municipality. पण पळोवपाक गेले infrastructure wise जेन्ना councillor तुम्ही व्हिडिओन पळोवंक शकता, they are facing all this crisis. But what you can expect from others is that they should understand the fact that when they are sitting, they are going to make some rules and regulations. They are amending many changes for the citizen, and हे changes करता असताना तेमकाच घामान गोष्टी पडले because there was a power cut for 1 or 2 hours. So just imagine, this is a situation. आमचे A-class municipalities आमकांय दिसले की थोडे रिएक्शन एक क्विक न्यूज करून दाखोवपाक जाय, because we need to bring such things before the notice of the authorities concerned. And a quick reaction from the councillor when we asked them, really the answer was they are not happy with whatever happened today. आज तुम्ही मीडिया असलेले तुम्ही पहिले असलेले आज इतल्या करोडाची आम्ही म्युनिसिपल बिल्डिंग अपग्रेड केलेली असा. अपग्रेड केलेली इतली बरी काय लिफ्ट बसलेली असा, लाईट केलेली आहे, जनरेटर बसलेले असा. आता एक 5 मिनिटं लाईट गेली, म्हाका 20 मिनिटं तुम्हाला लाईट येऊंक ना. 20 मिनिटं लाईट येऊंक ना. जनरेटर आमचा हा तो युजलेस असा. हे काम ऍक्च्युअली आमचे ऍडमिनिस्ट्रेशन पळोवपाक जाय. आमचे चेअरपर्सन फॉलोअप करून घेवपाची गरज आसा. आम्ही 100% म्युनिसिपालिटी इतले पयशे बेश्टे पयशे लोकांचे पयशे ते आयज जनरेटर कनेक्ट जावपाक जाय. आम्ही तेन्नाय आवाज काडलेलो आसा. आयज हांव तुमकां सांगूंक सोदता, इतले 24 पॉयंट घेतले बसलेले बेश्टे नांवाचे पॉयंट घेतलेले आसा. ही मिटींग कितें इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आयज पळयता म्युनिसिपालिटी एक क्लास आसा आनी येदी व्हडली गोंयांतली म्युनिसिपालिटी आनी हितून 25 कावन्सिलर्स आसा आनी आयज मिटींग चलता कावन्सिलाची आनी मदींच लायट वयता खंय तरी. आनी पळयता जाल्यार लायट परतून बॅकअप काय ना. जनरेटर तरी आसपा आसलें. आतां रिनोवेशन केल्या म्युनिसिपालिटीचें कितले 10 करोड सुमार मोडून केल्ले आसा. पूण येदी व्हडली म्युनिसिपालिटी पूण कोणी अचप जाताले. हांगसर पळयताले सगळ्यांक घाम सुटलेलो आसा आनी चेअरपर्सन एका उत्तर ना, आन्सरूच ना थंय. जेन्ना आमी विचारलें ताका, म्हणजे आमच्या कावन्सिलर थोड्यांनी विचारलें की जनरेटर बॅकअप आसपाक तो ताका आपल्याक काय खबर ना म्हणटा. पूण हे चेअरपर्सनचे हे आसलेले कितें कर्तव्य आसलेले जो आनी आमचे कोण आसा तेंच्यांनी कर्तव्य आसलें कितें ऍडमिनिस्ट्रेशन केन्ना बिल्डिंग बसयता पळय तेन्ना न्यू रिनोवेशन करता तेन्ना एक जनरेटर दवरपाचो असो बॅकअप म्हणून. कित्याक आतां लायट गेली सगळ्यांक घाम सुटलो. आतां आमकां एक लेसा शिवाय जावं टिश्यू पेपरा शिवाय आमकां काय नासलेलें. आनी पळय पळयताले फॅनू ना आनी पळयताले फॅनू ना, थोडे फॅनू चलना भितर. अशी एक क्लासाची म्युनिसिपालिटीची हे हाल आसा. तर हांगसर आमचे पत्रकार सुद्दां बसलेले, तांकां सुद्दां खंय तरी दिसतलें कितें इतली व्हडली एक क्लास म्युनिसिपालिटी आनी हितून कांयच ना, बॅकअप ना. सो म्हाका सुद्दां तितून मातशें खंय तरी बरें दिसोना. सो म्युनिसिपालिटीन हेजेर खंय तरी चेअरपर्सन स्पेशली हेजेर खंय तरी प्रोविजन करून एक जनरेटर बॅकअप कितें अरेंजमेंट करपाचो, जेणे करून फुडले आमचे कावन्सिलर कोण येतले, आमी कावन्सिलर आसा फुडले कोण येतले, न्यू पिढी येतले, तांकां सुद्दां खंय तरी एक तेतून एक एक्झाम्पल सेट जातलें म्हणून. Backup is there. There's a new genset that's been purchased. The new genset is there, but I don't know for what reason it's not been fitted. And it's an important council meeting. Current, of course, these days it's summer and pre-monsoon work is going on, so we can't blame the department also that much. But when we are prepared, when we have a genset, I do not know why it's not been installed as yet. It's not been connected for whatever technical reasons. But we inaugurated our municipal building. It's been 2 months now that we've inaugurated. Still, the generator has not been connected. That's wrong. Being a A-class municipality, how do you expect such things? There are a lot of things that we don't expect, but expect the unexpected in such municipalities. What do we do? कितें सांगू, ऍक्च्युअली जनरेटर बीन सगळे अवेलेबल केल्ले आसा.
सकयल प्लेसूय केल्लो फक्त तेजे कनेक्शन खंय तरी उरलेलें आसा. आत्ता जेन्ना पावर आवटेज जाल्ली आनी भितर बसपाक जायना आनी त्या जाग्याचेर एसी घालपाची सख्त गरज आसा. फॅनूय आसली जाल्यार सुद्दां गरमी जाता. सो आतां एसीचो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा घालपाचें आनी आतां सुद्दां आमी मिटिंगेक डिस्कस केला आनी आमी टेक्निकल सेक्शनाक आमी तांकां डायरेक्शन दिल्लें की बाबा तुमी इमिजिएटली करपाक जाय म्हणून. कित्याक ना जाल्यार हे आमी अशें 1 लाख म्युनिसिपालिटी आतांच 10 कोटी मोडून आमी 10-12 कोटी मोडून रिनोवेट केल्ली आसा आनी खंय तरी जनरेटरी सुद्दां प्रोविजन समज मेळना आमकां जाल्यार मागीर आनी तेजेर आनी आमी कितें उलोवपाचें. खूब वायट दिसता.